Și political partiti zau adună ectai rau pace. Amigo e car sogle e cmunon șaina gda copace. Tanca permission cone dile te poile sudun car pace. Gomtean varnace ar galun soglea goiac boundau pace. Itle uril amce goia ason cona cuț iung na ca ec dison. Sangat maca minister e fuincea istetice. O de goia co bartani kele covid zagia ruie pitor solle. E cu tuptance sarkență de-o zarace. Tanto power este ta cuita, voi caraci calza tu cuita, tanche bore che nas nare zau pace. Poi lo muno biu pati gorodna, ata munta aplea coborna, tu mi sanga ta ce ata kite cor pace. पळयता की ओल्ड गोवा वाठारांत जी आमची हेरिटेज सायट आसा, आमचे ओल्ड गोवा सायबाचे पवित्र स्थान आसा, ते काबार करपाक खुबशे जाण फुडें सरलेले आसा. आयज 8 दीस जाले आमच्या प्रोटेस्टाक आसा सत्याग्रहात. फकत एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे प्रोटेक्टेड एरियान येयला ते डिमॉलीश जावपाक जाय. ते 50 मिटराचेर सावन इनलिगली एक व्हडली पालस बांदल्या. गोंयकारांचे मोदीन आसा कितें, म्हाका कित्याक म्हाका पडला म्हणून आयज आमी हिंगासर आहा. गोंयचें दायज आमचें कोणूय पळय तो घोस्ताची ताना निबूक न्हिवता. पूण गातकी तोडे टेररिस्ट कोबार ताका करूंक भोंवता. कित्याक घेता ही गोंयकारांचे शिराप मागोन घेता. वॉशें करूंक सांगे तुका खुंयचे माकोड सांगात दिता. हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव गोंयचे सगल्यांकूच इस्ती मोसांव. गोंयचे दायज पडूंक संवसार मारून येता दांव. कित्याक गोळ्ळे सांगे तुजे फुटले, गोंयचे दायज कोबार करूंक चिंतले. बोटां मोडून तुका शिराप सोडटा सगलो गांव. पयशांचो पोर सगल्यांक दाखयता, फोनाचेर रोजगार बार तुजे चलयता. वेळ तुजो लागीं पावला जाणा जाव. फॅशन करून मंत्र्यांक तूं उलयता, लोकडे कालसांव तांचे ते वयता. आतां गोंयकारांच्या जबाबाक तयार राहता. सगळ्यांनी एकठांय जावन आनी आमकां तेको दिवचो. हांव आमरण प्रश्नांत बसलां. सरकारान जे गोंयचे दायज विकपाक काडला, बांगलो आसलो म्हणून तो दाखयलो. आनी लास्ट ऑफ पळय पॅन्डमिकाक आमकां सगळ्यांक भितर दवरून तो बांगलो वयर काडलो. आज गव्हर्मेंटान जाय तें केलां. एक वस्तू जी जर तेंक डिफीट पडली जाल्यार मोकले भितले. आनी शायना तूं गोंयांत आनी कांय ना. भायलो चोर आनी गोरचो बेदी जालो पयल्यार आमकां कळटा. इलिगल कन्स्ट्रक्शन सांगपाचे कशें तें पास जाता. हेरिटेज पिड्यार करून बायलांक बिल्डिंगां बांदूंक दिता. आतून कोवता आमचे वडील आसात ते फॉरेस्ट तांकां भिता. मा बरोवन तांचे आतां वतलें, गोंयकारांक सगलें कोडोन आयलें. ह्या फुडें गोंयकार सदांच शिडूक रावतले. गोंयचे दायज पिड्यार करूंक चिंतल्यार, कोवीद जाग्यांचेर निडलिंगां बांदल्यार. एकल्याक गुजलां तशेंच तांकांय बुजतलें. आमचे मेल्लेले सपनान येवून एक एकल्याच्या तांच्या गोमट्याक धरून पिशे करून तांकां रस्त्यार भोंवडायतले. आनी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगले रावून आमी एकवटान आमचे गोंयचे दायज सदांच सांबावतले. फादर बिस्माक आमचो मरण गेलो, बरो रस्तो आमकां दाखयलो. राज्यांत रस्त्यान सगले गोंयकार चलतले.